घेवा पेटार जेजू आमचे मोदेचेर आसा ताचे आजीरपण आमी ओळखून घेवया आनी आयज हो जेजू आमकां आमचें जिवीत नसरूंक उलो करता ताकाच हांवें आमचें आख्खें जिवीत आनी तोच आमकां भोंवड दिता करपाक दिता आमचें जिवीत नसरपाक तोच आमकां संदी फावो करता तुरे वेळार आमचें जिवीत ताचे दोळ्या मुखार हाडुया ताचे उजीर हाडुया आनी ताकाच समोर पुया आमचें जिवीत आख्खेंच सगळे आमचे कोश आमचे प्रश्न आमची दास्ती आमची भिरांत जेजूची पोदगी ओळखून ताचे मुखार हाडुया आनी हो इल्लोसो वेळ ताच्या आसनेन आमी सारुया
संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्टां मरणाचो उगडास फुडून दवरला, तो तुज्या मासरताचे पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीता मनासतना तुजे सर्वणेचो फळ भोगूंक आमकां फावो कर। तूं जो जेत आनी राजभूत रेताय सासनच्या सासना। सगळ्यांचेर आमचेर आशीर्वाद आमी मागूया। प्रार्थना सर्वेश्वर आमचे बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां फुडें येतनाची भलायकी दी आनी बाकी निधी आंकड्याचे मायेचे विनोदी ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासूचो संतोश भोगूंक आमकां पावय। हें वाचता आमच्या सुनिया तुज्या पुताय दृश्य सारको करू देव। तुजे सगळे पवित्राचे आमची येता आनी राजभूत उलयता सासूच्या सासना। आयल्या दोनिया म्हजो तुजी मागूंक आमकां आयको तुजा सोमेस्ताची दोयन बागोय गोरोज आमची तुजे सोशीन। आयल्या दोनिया म्हजो तुजी मागूंक आमकां आयको तुजा बाब
बाबाचे अनुभवाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असू. तुमचे सवे असू. मोगल बाबनडू आम्ही सगळी चुकता आणि आम्ही ऐकला जरी तर चार पाण्याचो गोडो चुकता जाल्यार दोन पांयांचो मनीस कित्याक चुकचो ना. पूण जेजू आमकां मोगल बाबनडू आमंत्रण दिता जिवीत आमचें बदलूंक. जितले पावटी आमी आमची वाट चुकोन देवा सोशिल्ली पयस वेता तितले पावटी तो आमकां उलो मारता, संदी फावो करता आनी कितले आमकां ऑपॉर्चुनिटीज चान्सीस दिता जिवीत आमचे बदलूंक. फाल्यांतान आमी नोवेना सुरू करता पेदा सायबिणीची. ही जावन आसा आनीक एक संदी आमकां देवाचे उतर आमी वाचतले आयकतले प्रवचनान आनीक 9 दिसांचे भाशेन तयारी करून आमी आमचे सायबणी मायचे पुरबेक आमी तयार जाता. तर आयज जेन्ना 2 वोपारे जेजू घालता सांडिल्ल्या मेंढ्याची आनी सांडिल्ल्या नाण्याची, ही दोनी वस्तू मेळटकच ही सगळीं खुशाल जातात. राखणो आनी ती बायल इतली खुशाल जातात की आपल्या लागीं असल्यो त्यो वस्तू विकतात आनीक सेलेब्रेट करतात. क्रिस्तांव आमच्याय जिवितांत आमी पावल मारया अखेरी भाशेन जिवीत आमचें नसरूंक देवाची मोजूत आमकां हे मिसांचून एकल्याक मागूया. आनी मिसान पावदे परी वांटेगेंचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरया. ज्या वेळार देवान म्हाका कितल्यो संदी फावो केल्ल्यो जिवीत नसरपाक, पूण हांवें ताचो ताळो बेसरमयेच्या कणार घातला. ताचें उतर वाचून जिवीत नियाळूंक हांवें घडी काळजाची धारणाय केल्या. वो म्हाका कांयच ना म्हज्या जिवितांत, हांव बरो आसा, पातोक ना. हे भाशेन देवाचे काकुतीत हांव उलो आयतो जावंक ना. देवा लागीं भक्षणे मागया. आनी देवाचे भक्षणे ताकून सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणू मसोगनी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें साथी पातकां केल्यान. अमोसो प्राण अमोसो प्राण अमोसो बोबड प्राण हे पासो भगे सुद्दां अंकवा मरी सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करून प्रार्थना मागता. चल पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षू आमकां सासूच्या जिवीताक पावू. सुमिया काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. एमी सांव भेटयता दुसरे फ्रांसिस्को लोबो हे आमच्या बाबाच्या आत्म्या पासून. देवान ताका सासणेचे सुख करून ताचे पासून मागूया. तशेंच लॉरेन्स लोबो आयज आपलो वाडी सोमरमता आनी एंथनी आनी एनी कोरिया आपल्या काजराचो दीस. तशेंच जॉयल आनी जोलिना पेरेरा तीं बी आपल्या काजराचो दीस सोमरमतात. देवान तांचे राष्ट्रपत घालून तांचे पासून मागूया. आनी दुसरीन जे आपलो वाडदीस समोरमता तांची राष्ट्रपत घालचो देवान. आनी पिणेंत आसा ती भाव भयणां बेगीनूच बरी जावंक, आमच्या गांवांत जी पॉझिटीव्ह केसीस आसात तांकां बेगीनूच बरी कर म्हूण देवा लागीं मागूया. प्रार्थया सर पवित्रा आनी सासणेच्या देवा आमचो बाबार्थ बरवासो आनी मोग चडय. आनी तुवें बसालेन ते जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फोर्मते ताचो मोग आमच्या काळजांनी भेटय. हे आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ताचो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याची एकपणाची येता आनी राजभूत चलयता सासणेच्या सासना. पागियोंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. बाबा भयणीनो,
आमी की सुनोतीची खोरी पोरजा आनी आमी देवाच्या आत्म्या वरवीं ताका बसता। मासा रोगताचेर आमचो विश्वास ना, पूण क्रिस्ता जेजू सोबें सगलो आमचो अभिमान। आनी कोणूय मासा रोगताचेर विश्वास ठेवूं आपणाक कारण आसा म्हूण सोजमोता जाल्यार म्हाका अदीक कारण आसा। 8 दिसांचो आसतना म्हजी सुनोत केली, हांव जल्मान जिद्यो इज्रायलाचे पोरजेचो बेंजामीनच्या कुलाचो एब्रावांक जल्मलोलो एब्रियो सुमूर्ती फुडें हांव फारिज्यो। हांव उर्बेवंत देखून हांवें पवित्र सभेक दुमाळो दिलो। सुमूर्ती थावन उपजाता त्या प्रमाणीकपणा फुडें हांव चुकी मेकळो। ह्यो सगळ्यो वस्तू आदी म्हाका फायद्याच्यो दिसताल्यो, पूण आतां क्रिस्ता पासत त्यो नुस्कान दिसतात। खरें सोमिया जेजू क्रिस्ताची ओळख म्हटल्यार येदें व्हडतें बाग की ताचे मुखार हे सगळें म्हाका नुस्कान म्हूण हांव दोत्तां। ताच्या मोगान हेर सगळें ओगडावन हांव कबूल जालो। म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त म्हूण मेळ्ळो जाल्यार आनी ताच्या भितर रिगूंक रावूंक म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगळ मेल म्हूण सजमता। देवाचें उतरें जबाब। सर्वेस्वराक सोदता ती काळजां संतोश बरी जावं पत्र म्हणया। सर्वेस्वराक सोदता ती काळजां संतोश बरी जावं। सर्वेस्वराक तुमी गीतां गायात, कोर्नरीचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कोडेन किर्ती गायात, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात। सर्वेस्वराक सोदता ती काळजां संतोश बरी जावं जबाब। सर्वेस्वराक सोदता ती काळजां संतोश बरी जावं। सर्वेस्वराचेर आनी ताचे पोरजेचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात, दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावात। ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विजमितांचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात जबाब। सर्वेस्वराक सोदता ती काळजां संतोश बरी जावं। ताच्या चाकरा अब्रावांच्या पुता धुवानू ताणें विंचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनू तो सर्वेस्पोर आमचो देव। शेकान शेक प्रितमीचेर ताची पदवी चलता जबाब। सर्वेस्वराक सोदता ती काळजां संतोश बरी जावं। उदकार कश्टतल्यानू तुमी भार वाटयतल्यानू तुमी म्हजेशी याद सोगली। हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दिता। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। दोन वसुंडार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता ते आयकूंक ताचेशी येतालीं आनी फारिजेव तशें धर्मशास्त्री गुणगुणून म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर बसून जेवता खाता। देखून ताणें ताका अशी वापर सांगली, तुमचे मदलो कोण एकलो 100 मेंढरो आशिल्लो मनीस तांतलो एक मेंढरो साणलो जाल्यार ती 99 रानांत चडून एक सांडला ते मेळो सोड ताका सोदूंक वचनासतना रावत आनी ते मेळ्ळ्या उपरांत तो कुशाल जावन ताका खांदार मारता
आनी गोरोप हाँ तो इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजें सानोळे मेंढरू मेळ्ळें म्हूण म्हाका परबी दियात. ते भाशेन हांव तुमकां सांगतां जिवीत बदलपाची गरज नासलेल्या न्यायाणूय बरें मनशा पासत संतोश जाता. त्यावरून अदीक एक वायटप मनीस जिवीत भरती जाल्यार सरकार संतोश भोगतलो. वो रुपयाचे 10 नाणे आसले कोण एक बायल तांतलो एक साणो जाल्यार दिवो पेटोवन घोराक सारून मारून तो मेळसर मेनोतीन सुदिनासतना रावत आनी तो मेळ्ळे उपरांत ती आपल्या इश्टिणीक आनी शेजारीक आपोवन म्हणटा म्हजो सांडलो नाणो म्हाका मेळ्ळो म्हूण म्हाका परबी दियात. तेच परी हांव तुमकां सांगतां एक पातकी मनीस जिवीत भरली जाल्यार देवाचे दुता मदीं संतोश भोगतलो. येजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबरीण एक मनीस जो खूब वायट जिवीत जियेतालो ताचे लागीं नुस्तें मारपाचो धंदो आशिल्लो. आनी तुमी जाणात असले मनीस जायते फावटी कुड्ड्या देवांची पुजा करतात म्हणजे नुस्तें उदीक पडपाक जाय म्हूण कुड्ड्या देवांगेर वेतात मागीर ते सांगतात ते करतात आनी अशें करून हो आपलो जिवीत सादतालो आपलो धंदो चलयतालो. पूण एका रेतिराक तो गेलो केरळाक आनी थंयसर ताणें जिवीत बदल्लें. आपूण जें कितें करतालो तें सारकें ना. आपूण जें कुड्ड्या देवाशें वेतालो नुस्त्याक उदीक पळोवपाक जाय म्हूण तें सारकें ना. आनीक उपरांत घरा येतूच कितें करता तो आयज पुऱ्यान जे मनशाक रेतिराक वचपाक जाय केरळा ताका हे भाशेन आपूण तिकेट काडून बासीची ताका रेतिराक धाडटा. चलो तुमी जाणात जिवीत नसोरपाचें काम आमचें सगळ्यांचें जिवीत. गॉड वॉन्ट्स अस टू चेंज अवर लायफ एवरी मोमेंट ऑफ आवर लायफ. दर घडयेक देवाक जाय आमी आमचें जिवीत बदललें. कित्याक सांग आमी जाणात मनीस कशें आमी अस्कोत. तूं आतां आमी जी मेरेन कुमसार जाता घरा वचून सुमार 8 दिसांनी 3 पातकां करता आनी जायते पडी तुमी म्हणटली फादर कुमसार जावन कसलो फायदो कित्याक 30 पातकां परतून परतून 30 पातकां करता. ना मोगर सांग हें जावन आसा आमचें सोयम. तुमी जाणात इतिहासांत इन द हिस्ट्री ऑफ द बायबल कितले पावटी इज्रायल बळजा देवा सोशी पयस वयली कितले पावटी देव ताका लागीं हाडटा तितले पावटी पयस वेतात कुड्ड्या देवांक बसतात वो हे भाशेन वायट कोण्य करतात. पूण देव तांची आस सोडिना. देव तांचे फाटल्यान वेता. देव ताका हे भाशेन आपलो उलो मारीत रावता. जावं प्रभादेव देशी ताकाय ते नाकारतात ताकाय ते जिवेशी मारतात आनी निमाणे कडेन देव आपल्या पुताक धाडटा जेजूक आनी जेजूकूय ते मारतात. पूण आमी जाणा जेजूचें मरण फुकट वचूंक ना पूण जेजूचें मरण आमची सुरवण जाली. तर आयज हीं दोनूय वासपां हीं दोनूय वोपाऱ्यो जेजू घालता सांडलो मेंढरो आनीक सांडलो नाणो. दोगांय मोगळ भाव भयणी जेन्ना ही वस्तू मेळटात ताका खुशाल जातात. वेन दे फायन दीस थिंग्स वेन दे फायन द शीप एन्ड ऑल्सो द कॉयन बोथ रिजॉयस. आनी हेंच सरकार जाता जे मेरेन हांव निचो करता जिवीत बदलपाक देव आमचे सवये मोगळ भाव भयणी खुशाल जाता आनी उदीक उदीक देणी आमकां भरता दण्यांनी. तर आमकां फाल्यां आनीक फाल्यांतान आनीक एक देव संदी दिता जिवीत बदलपाक. तरेतरेचे विशय आमी विचून काडल्यात ह्या सायबिणींच्या नोवेनाक. आमचें जिवीत बदलपाक देव आमचे लागीं उलयतलो. आनीक मागूया सायबा देवाचें उतर आमी आयकून एक निश्चय करपाक कित्याक होल निश्चय मोगळ भाव भयणी गरजेचो. कॉन्ट्रायट फर्म डिसिजन टू चेंज माय लायफ टू चेंज माय वेज इज वेरी इम्पॉर्टंट. तर हेंच करूंक देवाचे मुसत आमकां जोड एकल्याक हें विसात मागणी. Thank you.
आमचे दोना तो बारुं सोलेस बोराक बेटोया आमचे दोले उ बारुं दे मामालु बोलोया आमचे काले सो बारुं दे वकाजाक मेलोया ताचा मोगा सार कोसं आमतो मोगुओ पुया दोनिया मुझे बाम बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तो स्लेन सामून मगत यह तुम शतले बलिदान अपने मनाकारी मोहिमे हम शान्या के पवित्र सभी शादावा सर्विस फॉर मानन क्यों कौन बड़े बापा ई जेजू ची कूड़ी रक्ता ची निर्मल बेटोनी तुझे मुखार चढ़ू तिका लगन तुझे सुबम काकुतीचो पाउस आमचेर तुझे पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता तुझे पुता जेजूचे नावी आमीन सर्विस फॉर तुमचे सबे आसू तुमचे सबे आसू आमची काळजां भरूया आमी दिस सर्विस फॉर सर्विस फॉर आमची देवाक दिन वासूया ओय वशी आमी करू प्रभु सर्विस फॉर पवित्र बापा सर पवित्र शास्त्रच देवा सब कडी आणि सब ताई आमी तुका दिन वासून पावो ओ कायदो नीतीचो आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचे मरण सोमरमता जिवे बावरतान ताचे पुनर्जीवनपण पुरगुट्टांव ती बरभाशान ताचे मयमेबोन येणे कोत्रेकता देखून आतां जेडूतान भक्ता संगती निरंतरी तुझी स्तुती आमी पुरगुट्टांव पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस पोर्तू सुरेगानी संसार बोला तुझ्या वैभवान उन्सुर्गी तुका जोई सर्वेश्वराचे नावी येता तका जोई उन्सुर्गी तुका जोई जोई बापा करोस तुम पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणे उडो घेतलो उदका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सुमत तुमची तेज पोरीन जेवणाचो सणे कालच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात तेन्नातलें पियात ही म्हज्या रगताची कालच नवे आनी सासणीक कोर्डाचें हें रगत पातकांचे भोक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस म्हजे पासत तें भारवतलें हें म्हज्या उडासाक कुरात आमी तिसरो जबाब देऊन बाबाचे गुड परगटूया तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमिया संवसाराच्या सरवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आणि अजिबिताचो उंडो आनी सरवणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडन लोकांशी आम सुमेस्तां पवित्र आत्मा बोरबी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा की बेतुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र शोभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलिप तेणे आमची गोली बापा आनी सगळे यज्ञकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुर्वजीवपणाचो बरवास दवरमेल्यान ते आमचे बाबा भुरयेची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागुती म्हणा समेस्तांक तुजे पोसोडून तुका मोड पोडींक फावो कर हांगा एकठांय जाल्ल्या सगळे आमचे भावचेर बाबा भयणांचेर आनी मी सद वांटो घेता तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता अशें हांग पर म्हण देवाच्यो माई सांगात ही तिचे पुती भाग्यन तुजे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणी दुसकान आमकां वांटो दी ताचे सांगता तुजी उमेमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरवीं त्याच जेजू बरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताईं पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा
सर बंदन आणि वैभव तुका शासनाच्या शासनान आमेन. देवाचो ताळो आयकूंक जिवीत दिसपट्टी नोसरूंक आणि भाशेन सरकार आम्ही संतोष आसूंक खुशाल आसूंक देवा बरोबर देवाची मजत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागूया. आमचे बाबा तुझे नाव सर्वेस्वरासूर वाड्यांतली आमकां निवाळ दया करून जिवितांत सोबस्की आमकां निसर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमंडळा जेजू ख्रिस्ताचे अणेक आमी बोर भाशेन उतरेक धांवत रू. आमकां तूं जुदाक आपलो तीन सोर पातकान स्टोई आनी सोर वाखदांतली वाटाय किद्याक मोठी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचीनूय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळतरी दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजभूज रयता ह्या सासनाच्या सासनांक मातशी शांती सुद्दां तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकांक मोगाळ शांती दियात. देवाची शेली संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू ख्रिस्ता तशी कुडून रगता हांव शेंग वेतां ती म्हजेर जोडटी आनी कास शाळेन आसा पूण तशी काकूतीर म्हजे आत्म्या तशें स्कुलीक बोला केलें कर दिव. अजून आसा जिव येजू दिसपटी आमचें जिवीत बदलूंक तूं आमकां संदी फावो करता आनी खेत भाशेन करपाक दिता ताचे जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यांत ती सुभागी सुमिया तुवें मातशे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मदली म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पुरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एक वट्टा तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक हो दीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोवीड-19 पिडा सोसल्यांक आमचो संगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दुयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नोपय कर. ही पिडा जाल्ल्यांक बेगोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हें मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया प्रार्थया. सर पवित्र अंतराळ बापा तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितांत अदीक अदीक पोजोड अशें कर. जेजूच्या कुडी रगताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठ्यांनी भरलें तातूंत बासारलें सर्गीचें सूख सोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हें मी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तर फाल्यां तान आमचें नोवेनां सुरू जातात पेदल सायबिणीची 5:30 आनी उपरांत नोवेन.
सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, सबदा देव बाप पुत्र आणि होय जात्मा तुमचेर आपला आशीर्वाद घालूं, आमीन। वसुं राज क्रिस्ताची शांती तुमकां दाटा, देवाचे वडुपकार। उगडास कोरीन जाल्यार तुझो काळजांत सोतो सांगून भोंवता कितलो, पूण तूच हाजे जालो जाल्यार बरो दादोस काय भिरो वेच्या कोत्मो जेजू तुझा पवित नवा सारे मोद संगीत खो रुच गावचे गोडे उतो तोड़े ना कोडचे दुलोचे तोन मोना ना उपजोचे